आयज आमचे हांगासर पोंबुर्पा गोलना ह्या वाड्यार आमचे शांतादुर्गा रवनाथ हांगासर देवस्थान आसा। थंय सकाळी फुडें आमकां कळ्ळें की हांगासर एक समोर एक चिचेचें व्हडलें झाड आसलें पळय ते झाड तो एक व्हडलो खानो जो आसा तो आख्या शेडीचेर म्हणजे पडलो आनी डॅमेज म्हटल्यार बरीच डॅमेज जाली। आमी वगत काडिनासतना आमी फायर ब्रिगेडीक कॉन्टेक्ट केलो। त्यानंतर तेंच्यांनी लगेच येवन हांगासर आपल्या हेज्या प्रमाणे बरें रिस्की काम आसलें तें खरेंच बरें कठीण काम आसलें तें आपल्या हेज्या प्रमाणे तेंच्यांनी बरें क्लीन करून हांगासर आमकां बरोच हेल्प केलो। तितून आमकां आमचो आमदार बाब कालूस आसा हांगासर सर आसा तेंच्यांनी आपल्या हेज्या प्रमाणे तेंच्यांनी आपलो एक कितें तरी एफर्ट्स घालून कोणाक कॉल करून जाता तितलें बेगीन जावचें आनी क्लीन जावचें म्हणून तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो। तशेंच आमकां तेंच्या हांगा इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे जे भाव आसा सगळे जे आसा पळय तेंच्यांनी हांगा लायट जी आसली ती मनशान आमचे 3 फेजीचो एक हे पास जाल्लो तो सगळो क्लियर करून दिलो, सगळे काडून दिले, हे कापपाक आमकां खूब मदत केली। तेंच्यांनी खूब हेल्प केलो। तेंच्या येयनूय तेंकां वयरसून ऑर्डर दिली। जशें तेंकां कालूस सरान फोन मारना फुडें तेंच्यांनी फटाफट आमकां बरोच हेल्प केलो। सगळ्यांक देव बरें करूं। पावणे 11 सुमार कॉल येयल्ले की देवळाचेर झाड तीच पडलें म्हणून आमी रोखडेच येयले हांगा पळयलें जाल्यार देवळाचेर पडलेले आसले शेडीर ते आमी कातरले। दिलीप आनी परेश हेणी बरें काम केलें वयर चडून आनी रिस्की जाल्लो मातसो तो देवळाचे पत्रे फुटले अरावंड 1.5 लाख सुमार लुकसाण जातली तेका। म्हाका कॉल आयलो तेन्ना की हे हांदो पडलो म्हूण देवळाचे शेडीचेर। हांवें मागीर रोखडे फायर ब्रिगेडाक कॉल केल्लो आनी फायर ब्रिगेड वाटेर आशिल्लो तेन्ना हांवें सांगलां की जाता तितलो आदार दी म्हूण कित्याक नॉर्मली एक हांव जाणा रूल कितें फकत झाड पडलें तेन्ना ते काट कोत्तात फायर ब्रिगेड म्हूण अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन हांवें मुख्यमंत्रीक आनी कलेक्टरा पासून सांगलोलें वेन इट इज अबावट टू फॉल पासून वेन इट इज इन डेंजर डिजास्टर म्हणल्यार कितें प्रिवेंशन एंड ऑल्सो पोस्ट डिजास्टर सो इवन बिफोर एक्शन घेवपा जाता आनी अंडर दॅट डिजास्टर मॅनेजमेंट हांवें मातसो रिक्वेस्ट केल्लें तांकां आनी हांदे आसात ते पडपा आसात ते सुकलात ते सामके ते मातसून हांव जाणा नॉर्मली फायर ब्रिगेडाचे हे नॉट इन देयर अजेंडा एश कोन्न करपा फकत पडले तेन्ना करपा म्हूण फायर ब्रिगेड आमकां भरपूर आदार दिला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक फायर ब्रिगेड टीम हांव सद्दां इवन असेंब्ली म्हणटा ते आमगे पावसांनी नाल्यार स्टॉर्म कितें जाल्यार सद्दां येतात आनी लोकांक खबर ना आमी घरा बसतात पूण ते झाडाचे वयतात लायटी खांब्या वयतात लोकांचे हे झाड कातरपाक कितें करपाक आनी आमगे रिस्टोर करपाक आनी अलॉंग वीथ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑफिशल्स ते पासून आयले बेगीन कित्याक आमचे लायन शट डावन जालें भायर देंवपाक कितें नाल्यार ते चार्ज जालो जाल्यार कोणाक शॉक येवपाची सो हांव लोकांक पासून गांवांचे आनी कम्युनिटी मेंबरा पासून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक रोखडे पळयलें आनी एक्शन घेयलें म्हूण एन्ड स्पेशली आनी एक पाटी फायर ब्रिगेड एंड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बेगीन पावले ते आनी बेगीन आदार दिले म्हूण तांकां हांवें प्रेज करता आनी देव बरें करूं म्हणून सांगता.